we are finally meeting and we are together once again. Last 2 years have been very tough on us, but together as a family, we have sailed through. And म्हाका दिसता आयज फायनल जेन्ना आमी मेळ्ळा तेन्ना एक डिफरंट एनवायरमेंट आमकां हांगा फील येता. आयज हे फंक्शन 2 फेजीन जातले. पयली प्रेजेंटेशन सेरेमनी जातली. त्याच्या पयलीं म्हाका दिसता प्रेसिडेंट आमचे तुमकां सांगतले अबाउट आवर एडमिनिस्ट्रेशन, about the changes that we have made in the administration to make it accountable and make it transparent. तशेंच फुडें फेलिसिटेशन सेरेमनी जातली प्लेयरांची, those who have achieved great things in the last 2 years. मोगाचो येवकार. आयज हे गेट टुगेदर दवरपा खातीर कारण म्हणल्यार की दोन वर्सां जालीं आमची AGM पसून वर्च्युअल जाल्ली कोविडा खातीर, आनी पर्सनल इंटरेक्शन 2 वर्सां जावंक ना. सो आमकांय तें एक चुकलेल्या भशेन दिसतालें की बाबा ही 2 वर्सां आमी क्लबांकूय मेळूंक ना, इंटरेक्शनूय जावंक ना, आनी AGMूय ही वर्च्युअल जाली. तशेंच दुसरें, हें प्रेजेंटेशन जाता आसतना GCAन ज्यो गजाली घडटा, जें एडमिनिस्ट्रेशन कशें चलता, कितें GCAन केलां, हें क्लबांक AGMांतल्या माध्यमांतल्यान कळटालें, पूण वर्च्युअल जाल्ल्या कारणान तें ह्या फावटी तितलें बरें कळूंक पावूंक ना. सो आतां म्हणल्यार आमी तें अशें मॅनेजींग कमिटीन डिसायड केलें की एक गेट टुगेदर दवरून क्लबांकूय कळपाक जाय की GCAन कितें डेवलपमेंट चलता. सो विदावट वेस्टींग फर्दर टायम हांव स्ट्रेट अवे प्रेजेंटेशनाक स्टार्ट करता. GCAन खुबश्यो चेंजीस घडल्या. फर्स्ट इन टर्म्स ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन. एडमिनिस्ट्रेशनान तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलेंच, आमी रुल्स ऑफ बिजनस इनॅक्ट केल्ले की GCA कशी चलपाक जाय, GCA कशी फंक्शन जावपाक जाय. सो रुल्स ऑफ बिजनसा भितर सगळे प्रोसेस सेट करून, ज्यो समज जर आमी परचेज कितें करपाक जाय, परचेजा खातीर आमी एम्पॅनलमेंट केल्ले डिटेल, ज्यो कितें गजाली लागता आमकां, ग्रावंडा खातीर कितें लागता, नाल्यार एअर टिकेटी कितें परचेज करपाक जाय, हाज्या खातीर सगळ्या खातीर बिजनस रूल केल्ले, आनी ताज्या प्रमाणे एज पर बिजनस रूल GCA फंक्शन जाताली. सो जस्ट टू शो यू वन एग्जाम्पल in the administration, I request him to just put it on the screen regarding this purchase of tickets. So I'll just give एक example तुमकां दिता. समज जर आतां एक खंयची टीम आमची खंय वता जाल्यार आमी टिकेटी कश्यो घेता, बिकॉज देर शूड बी ट्रान्सपरन्सी. GCAकूय फायदो जावपाक जाय, ट्रान्सपरन्सी आसपाक जाय. सो फर्स्ट आमी जे एम्पॅनलमेंट केल्या वेरियस वेंडर्स, सो तातूंत भितर आमी 3 ते 4 एजन्सी अश्यो एम्पॅनल केल्या. सो 4 एजन्सींक आमी ईमेल धाडटा की आमकां इतल्यो तिकेटी जाय. समज बेंगलोर टीम वता, इतल्यो तिकेटी जाय बेंगलोर, तुमी ते कोट करा. तांचे कोट येता आनी जे लोवेस्ट कोण आहा तांकां आमी ती ऑर्डर दिता. हातूंत भितर आमकां खूब फरक जाणवला आनी GCAक खुबसो प्रॉफिटूय हातूंत भितर जाला. प्रॉफिटाची गजाल ना, पूण गजाल आहा ट्रान्सपरन्सीची. सो एक एग्जाम्पल. अशे जायत्यो गजाली, जे कितें क्रिकेट कीट घेवपाक जाय जाल्यार जे आमचे सगळ्यांक जे कपडे घेवपाक जाय टिमीक, हे सगळे अशें फॉलो जाता. प्रत्येक वेंडराचे आमी एम्पॅनलमेंट केल्या, 3 ते 4 जाण आमी एम्पॅनल केल्या, आनी तांकां हें कोटेशनां घेवन आनी तेंची टेंडरींग प्रोसेस करून हो सगळो प्रोसेस फॉलो जाता. देन अवर अकाउंटींग सिस्टम. अकाउंटींग सिस्टम, वी हॅव गॉट इंटरनल ऑडिटर. सो इंटरनल ऑडिटर आमचो हांगा क्वार्टरली अकाउंट्स चॅक करीत आसता, वेदर वी हॅव डन ऑर वेदर वी हॅव फॉलोड द रुल्स एज पर बिजनस रुल्स. बिजनस रुला प्रमाणे आमी काम केलां काय ना हे तो सगळे क्वार्टरली सगळे चॅक करीत आसता. एंड देन ही गिव्स रिपोर्ट टू द मॅनेजींग कमिटी. बाबा हें तुमचें चुकलां, हें सगळें सारकें आहा, हें सगळो रिपोर्ट तो दिता. देन वी हॅव अप टू नाव फॉर दीस फायनान्शियल इयर सेकंड क्वार्टर म्हणल्यार आमचें सगळें हें इंटरनल ऑडिट कंप्लीट जाल्लें आसा. सो वी आर ऑलमोस्ट ऑनलायन सारकें. Third, then we have statutory auditor. He checks everything. Then BCCI auditors, they ask us for utilization certificate. So we give this utilization certificate. This is what the funds we have received from you, and this is how we have spent this as per rules. And then we have CAG member also in the managing committee. So she also checks everything. And then it comes to managing committee for approval. All the expenses are approved by managing committee. So this is as far as accounting is done. Accounting, how it functions. एक व्हडली डिफिकल्टी आमकां जी फेस जाताली इतली वर्सां, ती म्हटल्यार सिजनाच्या पयलीं जो कॅम्प आसता, जे प्रॅक्टीस मॅचीस आसता ते आमकां मेळनासले.
बिकॉज ग्राउंड्स इतले कमी आसले आमच्या कडेन. जेन्ना आमी घेतले त्या टायमार आमच्या कडेन 2च ग्राउंड आसले फक्त. तो एक म्हटल्यार पर्वरेचो आनी एक म्हटल्यार सांग्याचो. ह्या 2 ग्राउंडार कितलो मॅची खेळयतले. तेच्या भितर आनीक तेज्यो क्लबाच्यो मॅची आसता, तेच्या मागीर स्कुलाच्यो मॅची आसता. सो प्री सिजन एक पावसाच्या मागीर भुरग्यांक खेळपाक म्हणून ग्राउंड रेडी नासताले. हेचें सोल्युशन म्हटल्यार आमी चिंतलें आनी मॅनेजिंग कमिटीन डिस्कस केलें की आनीक ग्राउंड आमकां वाडोवंक जाय. त्या खातीर आमी ग्राउंड सर्च करपाक लागले. पयलो MOU आमी म्हणटा तो पेंजीम जिमखाना बरोबर केलो. तेंचो ग्राउंड घेतलो फॉर अ मिनिमम पिरियड ऑफ 9 years. आफ्टर दॅट वी वेंट टू धारबांदोडा पंचायत. तेंच्या वांगडा MOU करून तेंचो ग्राउंड घेतलो फॉर 9 years. देन वी वेंट ऑन टू माशेम थंयसर निरंकार एज्युकेशन सोसायटी. तेंचो ग्राउंड आमी MOU करून 9 वर्सांक घेतलो. ह्या ग्राउंडांचेर आमच्यो मॅची तशेंच तेंच्यो मॅची जातल्यो. तो ग्राउंड आमच्या खातीर आमच्या प्रॅक्टीस मॅचींग, स्कुलाच्या मॅचींग तशेंच क्लबाच्या मॅचींग अवेलेबल आसतले. ह्या ग्राउंडांच्या मार्फत थंयसरले भुरगेच न्हू तर आमच्यो मॅची कंप्लीट करून एक एटलिस्ट प्री सिजन त्या टायमार भुरग्यांक जाय तितल्यो मॅची खेळूंक मेळटल्यो. तशेंच सेकंड डिफिकल्टी जी आमी फेस करताले ती म्हटल्यार बेंच स्ट्रेंथ. सगळे हांगासर एग्री करतले जे आदी मॅनेजिंग कमिटीन आसले ऑर क्लब्स की जेन्ना बेंच स्ट्रेंथ म्हणटा त्या टायमार द पूल ऑफ प्लेयर्स वीच वी गॉट, द क्वॉलिटी पूल ऑफ प्लेयर्स वीच वी गॉट फॉर रणजी सिलेक्शन वॉज अराउंड 35 or 40. आतां हो इन्क्रीज कसो करपाक जाल्यार एक सोल्युशन आसलें की आमी सेंटर्स करपाचे. गांवां वचोन शहरान वचोन सेंटर्स करपाचे. तेच्याच मार्फत आमी आयच्या दिसाक 7 सेंटरां आयडेंटिफाय केलेली आसा. हेचें कामूय चालू आसा आनी बेगिनात बेगीन ही फंक्शनूय जातली. खांडोळा आसल्या एरियान, माशा आसल्या एरियान, धारबांदोडा आसल्या एरियान, तशेंच बारीक बारीक गांवांत पेडण्या म्हणा आनी खंयच्या गांवांत म्हणा, तशेंच आमची पर्वरचें सेंटर, सांगेचें सेंटर, पणजे जिमखाना आसूं सेंटर, हे सगळे सेंटरां फंक्शनल जातले. तुमी जाणा आसतले आयज अंडर-25 आमी बरे परफॉर्म करतात. क्वॉर्टर फायनल्सान आमी पावले. पंजाबा वांगडा वी लॉस्ट बट ओवरऑल वी हॅड गूड परफॉर्मन्स. त्या परफॉर्मन्साचें रिजन म्हटल्यार हांगा जेन्ना आमी सिलेक्शन केलें त्या टायमार आमकां मोर दॅन 100 भुरगे येयले. जेन्ना बेंच स्ट्रेंथ आसता किंवा अशें कॉम्पिटिशन आसता त्या टायमार कॉम्पिटिशन लेवल वाडून भुरगे परफॉर्म चड बरें करता. सो फायनल एम म्हाका दिसता ह्या सगळ्या सेंटरांचो आसतलो की हे परफॉर्मन्स भुरग्यांचे वाडचे आनी आमकां एक बरो क्वॉलिटी प्लेइंग पूल मेळचो. आमचो आदी पासून एम आसलो. 2012 जेन्ना रेजिडेन्शियल अकॅडमी आमची जी स्टार्ट जाल्लेली ती एब्राप्टली एक मदीं एंड जाली. ती रिवायव करपाचो हो आमचो प्रायमरी एम आसतलो. म्हाका दिसता ही अकॅडमी स्टार्ट जाल्यारूच यंग भुरगे जे सेंटरा वयल्यान बरो चंक आसतलो तांकां हांगा हाडून आमी ट्रेनींग दिवपाक म्हाका दिसता पावतले. आनी म्हाका दिसता गोवान एकूच फॅसिलिटी आसा जी क्रिकेटी खातीर ऑल रावंड डेव्हलपमेंट दिवंक शकता. आमच्या कडेन बऱ्यांतले बरे कोचीस आहा, बऱ्यांतलो बरो जीम आहा, आउटफिल्ड आहा, पिचीस आहा, मेडिकल रूम आसा, ट्रेनर्स आसा, फिजिओ आसा. आमच्या कडेन सगळी फॅसिलिटी आसा जी क्रिकेटीक जाय पडटा आनी क्रिकेटरांक जाय पडटा. म्हाका दिसता हो एक इंटेन्शन घेवन आमी फुडें सरया की ही रेजिडेन्शियल अकॅडमी आमी फुडें रिवायव करतले. मातशे इश्यू आसा बट आय एम शुअर हे इश्यू सॉर्ट आउट जातले फुडें. राउंड ऑफ अप्लॉज. हे खाशेलें बॅट आसा MS धोनी हांणी सायन केल्लें. तशेंच तुमी आतां सगळ्या क्लबांनी हांगा आमचे स्टेडियमाचें प्रेजेंटेशन पयलां आसतलें. हांव चड डिटेलान वचनासतना आमच्या दोतोर सावंताक रिक्वेस्ट करता, चीफ मिनिस्टराक, आमचे 1-2 इश्यू आसा GCAचे. एक म्हणल्यार ह्या ग्रावंडाचो इश्यू जो आमचे लीज रिन्यू करपाक जाय. दोतोरान आमकां एक पॉझिटीव एक हें करून आमचें लीज रिन्यू करचें. कित्याक हो जो ग्रावंड आसा हो एक BCCI एप्रूव्ड सेंटर आमचें. हाजेर रणजी ट्रॉफी मॅचीस तशेंच BCCI मॅची सगल्यो जाता. आतां कितेंय भितर जर लाकुना आसा गव्हर्मेंटान एक पॉझिटीव ताचेर हें घेवन आमच्या हे खेळा खातीर तें एक ताणें आमचें हें करून दिवचें अशी सगळ्या क्लबाच्या वतीन 107 क्लबाच्या वतीन दोतोरा कडेन हांव मागणी करतां. दुसरें, आमचो जो स्टेडियमाचें तुमकां प्रेजेंटेशन दिलां, थँक्स टू ऑल द गव्हर्मेंट ऑफ गोवा. आमचो बाबू आसगांवकर हूज माय फ्रेंड, हीज कॉन्स्टिट्युएन्सी, ही इज गॉन ऑल आउट टू हेल्प अस. आनी ताणें सगळें करून आमकां थंय पंचायत सगळीं परमिशनां दिवन, तशेंच दोतोरान जे आमचे एनवायरमेंट क्लियरन्स आसा ते पुश करून ते आमकां एनवायरमेंट क्लियरन्स दिवन आयज आमी सगळ्या परमिशनां सकट रेडी आसा. एकूच थंय मातसो एक इश्यू उरता, स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटान एप्रोच रोड आमकां मातसो करून दिवचो आनी एक लायटीचे खांबे थंय शिफ्टींग आसा तें एक करचें.
आनी आमी तो फावंडेशन स्टोन जाता तितले बेगीन तो डेट दिता तशी करून आमी ते करपाची आमची तयारी आसा. आमचे अनुराग ठाकूरजी जे आमचे पयलीं BCCIचे प्रेसिडेंट आसले, जे आमचे GCAचे मेंटर, आमचे बरे फ्रेंड म्हजे विनोद फडकेचे, तांकां आमी ऑलरेडी सांगून दवरलेले आसा. BCCI प्रेसिडेंट ऑल्सो इज विलिंग टू कम हियर एंड BCCI सेक्रेटरी जय शाह इज ऑल्सो विलिंग टू कम हियर. दोतोरा कडेन कळकळीची मागणी सगळ्या क्लबाच्या वतीन की आमचे दोनूय मागण्यो ताणें मान्य करून मातशें बेगीन आमचे हें कामाक लावचें. थँक्यू. GCAन ऑर्गनायज केल्ल्या आयच्या तुमच्या एन्युअल जनरल बॉडी मिटिंगेक आमच्या मदीं आमचे स्पोर्ट्स मिनिस्टर बाबू आजगांवकर, ताज्या उपरांत बाब सूरज, विपुल आनी बाकी सगळ्या क्लबांचे रिप्रेझेंटेटिव्ह. आज खूब खोस भोगता. पयलेच फावटी GCAच्या प्लॅटफॉर्मा वयल्यान हांव उलयता आसतना म्हाका खूब आनंद जाता. गोंयभरांतले वेगवेगळे GCAचे क्लब्स आनी ताचे रिप्रेझेंटेटिव्स आयच्या मिटिंगेक हांगासर आसा. खरें म्हटल्यार हांवें सुरजाक सांगलेलें हांवें एक वरभर तुमच्या सगळ्यांच्या मदीं स्पेंड करता म्हणून, पण योगायोगान आयचो दीस म्हाजो परत इतको बिजी जाला. हांवें टू रश टू द एअरपोर्ट परत एकदां. त्या खातीर हांव चड वेळ रावूंक शकचो ना, पण हांव एक 2-3 गजाली सांगता. म्हाजो वैयक्तीक खेळा खातीर केन्नाच विरोध ना आनी म्हाजो GCA खातीरूय विरोध ना. मुख्यमंत्री म्हणूनय म्हाजो विरोध ना, वैयक्तीक नातो ना, मुख्यमंत्री म्हणूनय ना. हांव परत एक सांगता, म्हणजे कोणाच्या तकलेत जर रॉंग कितें आसत म्हाज्या बद्दल जाल्यार तें काडून उडोवचें, खरी गजाल आसा. दुसरी गजाल बाप आमचो विनोद आनी सूरज जेन्ना म्हाजे कडेन आयल्या, वॉट एवर द थिंग्स हेल्प रिक्वायर्ड फ्रॉम द गव्हर्मेंट, ओके, म्हाजें पुराय सहकार्य आसतलें. तुमी 2 गजाली खातीर सहकार्य मागलां. एक, पयलीं म्हाका दिसता ह्या ग्रावंडाची केस ही खूब पयलीं पासून पेंडींग आसा. म्हाज्या टेन्युअरान न्हू, म्हणजे कळपा खातीर बऱ्याच जाणांक सांगता, दॅट इज अ लॉंग पेंडींग. म्हाका दिसता गेली कितली 8 काय 10 वर्सां काय तेज्याय पयलीं जाल्यार म्हाका खबर ना, म्हणजे 2000 तरी खूब वर्सां जालीं पेंडींग आसा. पण हांव तुका एक निश्चितच सांगता, इन द इंट्रस्ट ऑफ द क्रिकेट आनी इन द इंट्रस्ट ऑफ द GCA नव्या वर्सा पयलीं विशय सोंपयता. नव्या वर्सा पयलीं, म्हणजे 31 तारखे पयलीं, ओके. उरलो दुसरो विशय, इट इज एन इंटरनॅशनल क्रिकेट स्टेडियम एट गोंयान जावचो आनी तोय बी बाबूची कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणजे आमच्या पेडण्यात जावचो. सरकारान ऑलरेडी जागा दिल्या, ओके. आनी तोय विशय म्हणजे विपुल आता आनी परत सूरज कंटिन्युअसली फॉलोअप करता. आनी आमचे एट प्रेझेंट खेळा मंत्री बाब अनुराग ठाकूर हांचोय म्हणजे हांकांय दिसता की गोंयांत अशा पद्दतीचो स्टेडियम जावचो. तांच्यांनी हिमाचलाक बांदलेल्या स्टेडियमाचेर वचपाचो योग म्हाका आयलो. हांवें तो स्टेडियम, तेंचो हिमाचलचो इंटरनॅशनल स्टेडियम खरोखरूच पळयला आनी म्हाका दिसता देशभरांतल्यान लोक पळोवपाकूच वयता, खेळपाक वयता तें सोड, बट पळोवपाकूच तो स्टेडियम वता. तशा पद्दतीचो इंटरनॅशनल स्टेडियम गोंयांतूय जावचो आनी त्या खातीर फक्त रस्तोच न्ही, तुमकां जें सहकार्य सरकारा कडल्यान जाय तें पुराय सहकार्य तुमकां दितलो, इतकेंच सांगता. आनी निश्चितच क्रिकेटी खातीर बरें फ्युचर आवडिता. निश्चितच डे बाय डे म्हणजे म्हाका दिसता क्रिकेटींतलें राजकारण सोंपयात आनी खेळा खातीर सगळे जाण एकत्र येयात. बाकीचें राजकारण कितें आसा तें चलो न्ही, तितून आमी पडोवया नाका, तें वेगळें राजकारण आसूं न्ही. क्रिकेटींतलें पुराय राजकारण सोंपोवन जे कोण खेळटा तांच्यांनी गोंया खातीर आनी खेळा खातीर म्हजें स्पश्ट मत आसा. हितून कोणाक कितें दिसता तें म्हाका पडूंक ना, बट गोंयच्या भुरग्यांच्या फुडारा खातीर, गोंयच्या क्रिकेटीच्या फुडारा खातीर, गोंयच्या तरणाटो क्रिकेटींत फुडें वयचो हाज्या खातीर निश्चितच म्हाका दिसता सगळ्या आनी इन्क्लुडींग द ऑल पॉलिटिकल पार्टी शूड कम टुगेदर फॉर GCA, फॉर क्रिकेट, फॉर गोवा अशें म्हाका दिसता. निश्चितच तुमी तें सगळें करतले, इतकेंच सांगता. आनी परत एकदां देव बरें करूं म्हणून खेळाच्या बाबतींतूय गोंय स्वयंपूर्ण जावचें म्हणून म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. And here comes Suyash Prabhudesai. Give a big round of applause to Suyash Prabhudesai. मोहनजी चोडणकर हांगा आसात, तशेंच ICA मेंबर सुरेश महादेवनजी हांगा आसात. आय रिक्वेस्ट देम टू बी ऑन स्टेज. तांणी येवन माचयेर बसका घेवची. एकदां नेटान ताळयो जावपाक जाय खेळा मंत्री मनोहरजी आजगांवकर हांचे खातीर.
मुखार मागता संजुला नाईक BCCI चॅलेंजर D टीम वुमन वन डे टू बी हियर अँड रिसीव दी ऑनर. ताळी जावपाक जाय. तशेंच मुखार मागता बाब उदित यादव BCCI चॅलेंजर्स अंडर 19 टीम. एकदा नेटान ताळयो जावनी ह्या भोवमान सोहळ्या खातीर. आज चड खोशी भोगता कारण हें एक म्हाजेंय स्वप्न आसलेलें की हांव एज ए स्पोर्ट्स मिनिस्टर की आमचो स्पोर्ट्सा भितरल्यान एक क्रिकेट स्टेडियम जावचो इंटरनॅशनल लेवलाचो की वर्ल्डाचे लोक हांगा पावचे खेळपाक. IPL म्हणटा ती हांगा जावची अशे रितीचें एक स्वप्न आसलेलें. म्हणजे जातलें कशें असो एक व्हडलो विचार आसलो. तुम्ही जाणात एक स्टेडियम समज बांदतलो क्रिकेट स्टेडियमाला 2 लाख स्क्वेअर मीटर जागा जाय पडटा आणि इतली जागा मेळप म्हटल्यार महाकठीण. तुम्ही जाणात आज खाली 20,000 स्क्वेअर मीटर जागा घेतलेलो आंदोलन जातात. लोक रस्त्यार येतात, आवाज उठयतात. आज माझे मतदारसंघाचे लोक दयावान असतात. तेंच्यांनी आमकां म्हणजे भुरग्यांक फाल्यां एम्प्लॉयमेंट मेळचो आनी आमचे खेळाडूय बरे तयार जावचे त्या दृश्टिकोनान कमीस कमीस म्हाका 10 लाख स्क्वेअर मीटर जागा आमी एक्वायर केली. त्या जागे भितरल्यान 2 लाख स्क्वेअर मीटर जागा जेन्ना GCAचे आयलें म्हाका प्रपोजल हांवें पयलीं येस म्हटलें आनी तो सूरज घेवन आयलो. एक प्रामाणीक भुरगो, प्रामाणीक अध्यक्ष जाला ह्या GCAचो आनी तेजे वयल्यान आमी तें रोखडेंच कार्य हातीन घेतलें. कारण सूरज म्हणटा तेका हांव लागींसान वळखपी आनी तेणें खंयचें काम हातीन घेतल्यार म्हाका 100% खबर आसा तो काम पूर्ण करतलोच म्हणून. हांवें ताका म्हटलें तेन्ना सुद्दां अरे बेगीन घालतलो मरे फावंडेशन, बेगीन जातलें मरे. म्हाका म्हणपाक बाबू आपूण उतर दिता सगळें. कारण तेजें रिलेशन सगळे कडेन बरें आसलेलें. कारण असलीं कामां म्हणटा ती अशीच जायनात. तेजें सगळे कडेन रिलेशन बरें आसल्यारूच ती फुडें वचूं शकता. आनी कोण आसल्यार जावूच शकना. ही सारखे 100% गॅरंटी म्हणून सांगता. एक सूरज आनी तेजी जी दुसरी टीम आहा ती सगळी बरी टीम आसली. हांव तेंच्या भितर खूब जाणां आसा. आमचो बाळू बळकर तुजें तो अकबर मुल्ला आसता आमचो, ते आमचे बरोबरचे भुरगे आमचे बरोबर. पण सूरज म्हणटा मनांतल्यान काम करता आनी आमचे पयलीं सावन तेजें म्हाजें आमचे पयलीं सावन बरी म्हणून म्हटलें सूरज हें फॉलोअप करता जाल्यार म्हाका म्हटलें मुखार क्रिकेट स्टेडियम दिसता. आनी त्याच प्रमाणे तेणें अशें केलें की म्हाज्या ऑफिसाचो सुद्दां कब्जो तेणें घेतलो आनी ज्या ऑफिसराक आपयतालो आनी तोच उलयतालो आनी ते फुडें व्हरतालो आनी करून घेतालो. म्हणून तो म्हणून हो आज क्रिकेट स्टेडियम आमी गव्हर्मेंटान, म्हाज्या लोकांनी, म्हाज्या दारगड मतदारसंघाच्या लोकांनी, पंचायतींनी सगळ्यांनी आमकां साथ दिली आनी 2 लाख स्क्वेअर मीटर जागा आज आमी तांकां हँड ओव्हर केल्ली आसा. क्रिकेट स्टेडियमा खातीर आमी इतलो मुवमेंट केलो कित्याक की तेका पयलें उतर तेजे कडेन घेतलें हांवें की एम्प्लॉयमेंट म्हणटा म्हाज्या मतदारसंघात मेळपाक जाय आनी तूं खंयचोय भायलो हाडून थंय घालशे जाल्यार आमी ओगी रावचे ना. आनी तें भरून तेणें एग्रीमेंट दिलो. कारण हे समज आमकां भुरग्यांक, कारण म्हाजे मतदारसंघ सगळे आशिल्लेले आहात जॉबाक, दुसरें कांय ना. आमी एअरपोर्ट सुद्दां आमी हाडलो, थंय आमी लाखांनी स्क्वेअर मीटर आमी थंय एक्वायर केल्ली आहा. म्हाका दिसता गोंया भितर म्हाजो एकच मतदारसंघ आहा जो एम्प्लॉयमेंट दिवंक शकता. तेजे भितर इतलेशे प्रोजेक्ट आयिल्ले आसात. आज एअरपोर्ट म्हाज्या मतदारसंघान आयला, आयुष्य हॉस्पिटल आयला आनी क्रिकेट स्टेडियम हे मेजर. आनी क्रिकेट स्टेडियमा भितरल्यान म्हाका दिसता की भायल्यो जितल्यो गेमी येतल्यो ते थंय खेळूंक शकतात. कारण ताका सगळे वाठारांतल्यान ताका सगळ्यो फेसिलिटी थंय तयार जावंक शकता.